देवा श्री शांता दुर्गे कोळाचे माये गेळमेचे माये शादेरचे माये जोगीताचे माये निरकोळाचा धाडनाचा भूतनाचा कडकुपचे मावले मायछाणाचा सत्य देवा माझ्या तुम्ही समर्था आज देवा रोळोबा शांता दुर्गे कोळाचे माये महादेव आणि माझ्या गावच्या आजोबा जाग्या करा। आज जो शिगमोत्सव सरकारी शिगमोत्सव सुरू जाता आणि खूप वर्ष झाली आमचो साहेब प्रतापसिंग राणे याच्या नेतृत्वाखाली हो शिगमो सुरू झालो त्यांना आता आम्ही त्याच्यात आशीर्वादान आज आमचो त्याचा चिरंजीव विश्वजित प्रतापसिंग राणे आणि आमची दिव्या भाभी यांच्या सहकार्याने आज शिगमो आम्ही सुरू करता वाळपय संतरीचो आणि आमच्या उद्धव सगळे लोक मिळून तो बरेबाची शिगमो चालतो म्हणून आहे आम्ही देवाकडे मागणी मागता ती मागणी आमची आज फळाक लागची। आज ज्या शिगम्या समानी आणि इतर तेव्हा हांगा सगळे कार्यकर्ते त्यांच्या समानी इतर कार्या समानी कोणते देवा मान करीत गौड करीत पंचागार करी कळणी करी करतुबा हडा नेडा कोणाची इष्टाचे तुष्टाच्या त्याला तुझ्या पायापाना दौरून आज जो विश्वजित राणे या 70चो देवा आमदार आणि आज आमच्या गोंयाचो आरोग्य मंत्री आणि DCP मिनिस्टर झालेला असा आणि आज या 70चेर गोंयभर लोकांची 70चेर दोळो घेऊन बसलेले असा की आणि आमच्या बाबाचेर आज नाका विरोध चाललेले आहात ते आम्ही 70कार खबर घेवचे ना म्हणून आमकां आज 70च्या सगळ्या लोकांक जी आमकां गरज आसा आज सगळे लोक 70च्या फाटल्यान आसा बाबाच्या फाटल्यान आसा तसोच ह्या
सोदता की मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आनी तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान की लोकांक जी आवड आहा आनी 70 एक इतिहास आहा की गांवांनी आमी पळयता की आमकां भायरच्यान आमकां वेगळ्या तरेन आमकां वेगवेगळे ग्रुप्स हाडचे पडटा, पूण ते आमी आमच्या 70च्या प्रत्येक पंचायत क्षेत्रांत आमी ह्यो ग्रुप्स तयार करपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय. आनी म्हाका तरी दिसता की आमी भुरग्यांक आमी एक वेगळे तरेन आकर्शीत करून आमी फुडल्या फावट जेन्ना आमी शिगमो फुडल्या वर्सा आमी करतले तेन्ना आमचे सरावणीचो गांव आसूं काय ठाणे पंचायत क्षेत्र आसूं, आमचे प्रत्येक क्षेत्रांतल्यान तांकां वेगळे तरेन तयार करून ह्यो वेगळे तरेन ग्रुप्स फुडें हाडपाचो आमी प्रयत्न करतले. घोडेमोडणी आमी साजरो करता, ह्या वर्सा पावूंक ना, पूण आयज त्या तरेचे ग्रुप्स त्या तरेचे कार्यक्रम आनी 70चे लोककला वेगळे तरेन लोकां फुडें हाडपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय. आमी प्रत्येक गोश्टीक पयशे मोडटात आनी वेगळे आतां जावं विवेक आडवेकर कडेन उलयतालो की बाबा आमी अभंग रिपोर्ट हांगा म्हाजें डिमांड आशिल्लें म्हणून हांव लक्ष घातलें ना चड, आनी ताका आमी आयज आतां 70 आमी 2 कडेन आमी करतले, एक पर्या करतले आनी एक उसगांव आमच्या मतदारसंघात आमी दोनी कडेन आमी हे कार्यक्रम आमी फुडल्या 15-20 दिसां भितर तो आतां डेट फायनल करून फाल्यां आमी डिपॉझीट दिवन आमी आमच्या भुरग्यां खातीर कार्यक्रम हाडटले. पूण परत सांगपाचो मुद्दो इतलोच की आमी जायते गोश्टी करता, ह्या 70चो इतिहास वेगळे तरेन फुडें हाडपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. आयज करंजोळ घेण्यार कार्यक्रम आमी चोर उत्सव जो जाता ते वेगळे तरेन लोकां फुडें हाडपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय. आयज धर्म्या कार्यक्रम जाता ते वेगळे तरेन फुडें हाडपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय. एका प्रत्येक गोश्टीक 70 एक वेगळो तरेचो इतिहास आसा. आयज आमच्या गांवकारांक जो मान आहा तेणी नाल्ल आनी गाराणे घातल्या शिवाय आमी शिगमो उत्सव आमी साजरोवन आमी फुडें पावल घालूंक शकना. त्याच तरेन आमी भुरग्यांक वेगळे तरेन आकर्शीत करून आनी वेगळे तरेन आमी आमचे ह्या 70 मर्यादीत वेगळ्या तरेन कार्यक्रम फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. आयज भुरग्यांक नवे पिढीक नवे आवड आसता आनी ते बी आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी करतले. म्हणून हांवें विवेकाक सांगलें की काडीलकराक की हे कार्यक्रम आमी आतांच करून घेवया. आमी आसा कार्यक्रम पूण भुरग्यांक जे कितें जाय ह्यो कार्यक्रम आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय. चड वेळ न घेता भाशणां खूब आयकली तुमी, विधानसभे आतांच जाल्ले आसा, आयजूच काबार जाली, पूण आयज एकूच की 70चो इतिहास आनी 70 जे आमी पळयता इतल्या वर्साचो एक वेगळ्या तरेचे आमी पळयता की लोककलाच्या माध्यमांतल्यान आसूं काय ह्या संस्कृतीचे जे मळाचेर आसूं की आमी हे सगळें सांबाळून दवरूंक ना, तर आमी नव्या पिढीक कशें आमी दाखयतले की बाबा हे 70 म्हणजे कितें, 70चो इतिहास कितें. आयज बिडी मोटे ते आयज आमचे धनगर भाव ते जेन्ना कार्यक्रम करता तेंचे वेगळे तरेन तेंचो कार्यक्रम जाता. आयज खंय गेल्यार एका एक वेगळ्या तरेन आमी एक 70चो शिगमो म्हणल्यार ताका वेगळ्या तरेन फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय. फुडल्या वर्सा हांव लक्ष वेवस्थीत घालतलो. ह्या वर्सा तुम्ही पळयलें की खुबशे घटना घडटा आनी खुबशे विचित्र तरेचे गोश्टी घडटात आनी त्याच बरोबर आमकां मागीर धीर दवरून भाशणां करचें पडटा. पूण आमी भाशण जेन्ना करतना आमी म्हणूंक जाय की एकूच आमी लक्षांत दवरूंक जाय की भुरग्यांक कितें जाय आनी तरूण पिढीक कितें जाय आनी ह्यो गोश्टी आमी सांबाळून फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी करुया. चड वेळ न घेता तुमकां सगळ्यांक शिगमो उत्सवाचो आमचे कडल्यान शुभेच्छा. आयजूच कोड ऑफ कंडक्ट लागू जाल्लो आसा आनी म्हणूनच तरी बी आमचे वेगळे संस्थेच्या माध्यमांतल्यान आमी ह्यो नवीन कार्यक्रम लोकांच्या फुडें हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. लोकांक दिसूं नये की फक्त पणजे शहरान काय म्हापश्या बरे कार्यक्रम जाता, पूण आमच्या बी मतदारसंघात त्यो दर्जेचे कार्यक्रम आनी त्या लेवलाचे कार्यक्रम फुडें व्हरपाचो आनी करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. बरे भशेन कार्यक्रम जावचो आनी कमिटीन दर वर्सा लक्ष घालून आयज आमचे सगळे कमिटी मेंबर बसल्यात, आयज ते सगळे बरे रितीनी कार्यक्रम आयोजीत करता. पूण आयज म्हाका दिसता विधानसभेन कोणी तरी सांगलें की सकाळची 4, 5, 6, 7 जाता, तशें न करता बेगीन आमी कार्यक्रम चालू करून आनी वेगळ्या तरेन हे शिगमो उत्सव 70 एक वेगळे इतिहासीक ह्या तरेचो शिगमो उत्सव आमी सगळ्यांनी एकत्र येवन करपाचो आमी प्रयत्न आमी करुया. इतलेंच सांगून म्हाजे 2 शब्द हांव पूर्ण करता. देव बरें करूं.